माझें नांव विद्यात गौरीश लोटलीकर. आमचें कॉम्पिटिशन आशिल्लें ट्रान्स स्टेडिया, अहमदाबाद, गुजरात. थंय 4 ते 8 जून पर्यंत आशिल्लें. तेतून आमचे पयलीं कॅम्प आशिल्लें, नॅशनल कोचिंग कॅम्प. थंय कोचिंग कॅम्प जावन मागीर आमचें कॉम्पिटिशन वेन्यू मेळ्ळें. मागीर लास्ट दिसा म्हाजें कॉम्पिटिशन आशिल्लें, सुपाइन इंडिविज्युअल इव्हेंट. तेतून म्हाजें गोल्ड मेडल. पप्पान दोन उतरां उलयता. नमस्कार, गौरीश लोटलीकर. फर्स्ट वर्ल्ड योगासना चॅम्पियनशीप अहमदाबाद, गुजरात हांगासर जावन पडली. 4 ते 8 तारीख पर्यंत आशिल्ली. सो आमकां भरपूर आनंद दिसले की हे गोंया सकून दोग जाण प्लेयर सिलेक्ट जाले. एक विद्यार्थ गौरीश लोटलीकर आनी पॉम देवी शर्मा. ही दोगांय जाणां गोल्ड मेडलिस्ट जावन पडली आनी आमी thank you म्हणटात आमच्या एसोसिएशनाक, वाय एस ए जी एसोसिएशन गोवा आनी आमचे प्रेजिडेंट आमची सुलक्षणा मॅम, तिका धन्यवाद करतात आमी. आनी जे आमचे योगाचे सगळे आमचे सपोर्टर आसा, ज्यांनी आमकां आमच्या भुरग्यां खातीर खूब हेल्प केलो आनी बऱ्या भशेन आमी गोंयांत पावले.